मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे पयले वसप आमकां मोगा विशयां सांगून आसा. आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय, कित्याक मोग देवा थावन येता. केन्ना आमी मोगात जियेता त्या वेळार देव आमच्या सांगाता जियेता आनी आमी देवा सांगाता जियेले बरी जाता म्हूण आमकां सांगून आसा. तशें आयच्या बांजेलांत जेजनतेचे शीस मार्ता मरिया लाजराच्या घरा गेल्या वेळार तांकां कितलो व्हरतो मोग आनी सत्कार फावो जाता म्हणलें आमकां सांगून आसा. वय आज पवित्र सभा मार्ता मरी आनी लाजराचें स्मरण करून तांचें जिवीत आमकां नियाळूंक आमकां आपयता. वय हें जावन आसतलें एक कुटांब बेतनियांत जेजूक आनी ताच्या शिसांक तें मोगाचें जावन आसतलें. तवळ तवळ जेजू आनी ताचे शीस ह्या कुटुंबाक भेट दितले आनी तांकां व्हरतो सत्कार आनी स्वागत ह्या घरांत फावो जातलो. तर आज आमी ताचें स्मरणाचरण करतना ह्या तेगांचें जिवीत आमी नियाळून तांचे शेगूण आमी जिवितांत आमी आसा करूंक जाय. वय आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू ताचें शीस बेतन्या गेल्या वेळार मारता जेजूक आनी ताच्या शिसांक आपल्या घरा स्वागत करता आनी किचनां वचून बरें जेवण करून तांकां मोगाचो सत्कार फावो करता. आनी ताची भयण मरी जेच्या पांय तळा बसून जेचे शिकोण आयकता जे सांगाता मोगाचो गुंडायेचो संबंध आसा करता. वय आज आमी तांचें जिवीत नियाळ तांचे हे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आसा करया. मारता बरी आमी अतिथी सत्कार करचे व्यक्ती आमी जावया. देव आमकां भेटूंक येता विविध रुपार. मनशा रुपार तो येता. अतिथी देवो भवा. देवच मनशा रुपार आमकां भेटूंक येता. अतिथी सत्कार केल्या वरवीं आमी जिवितांत देव जायती आशिर्वाद आमचेर वता. जेजून सांगलें आसा की तें तुमी म्हज्या ल्हान भाव भयणी करता तें म्हाकाच तुमी केलें बरी जाता. त्या देखून अतिथी सत्कार केल्या वरवीं आमच्या कुटां मोगाचें जाता, आमचो संबंध वाडटा. तशें मरये बरी आमी देवाक आनी जेजूक व्हरतो स्थान दिवचें आमच्या जिवितांत. देवाचें उतर आमी आयकून घेवन देवा सांगाता जीव सांगाता गुंडायेचो संबंध आमी आसा करूंक जाय. आमच्या घरा आयिल्ल्या सेरा लागीं मोगान उरलोवन तांकां सांगाता मोगाचो संबंध आमी आसा केल्यार आमी मरयेची देख घेतले बरी जाता. तशें लाजर जेच्या मोगाचो इश्ट जावन आसलो जेजून आमकां आपयला ताचे इश्ट जावच्याक ताचे इश्टागतीन जियोवच्याक. अशें मारता बरी आमी अतिथी सत्कार करचे व्यक्ती जाल्यार मरये बरी आमी देवाचें उतर आयकून देवा सांगाता जीव सांगाता गुंडायेचो संबंध आसा केल्यार एकामेका सांगाता मोगाचो संबंध आमी आसा केल्यार तशें लाजरा बरी आमी जेच्या इश्टागतीन जियेल्यार आमचें जिवीत देवा तशें हेरांक मानता आनी आमचें जिवीत तशें आमचें कुटांब बेतनेच्या कुटुंबा बरी जाता. असलो संदेश आयच्या ह्या परबेचो जावन आसा.